कारण 2 नोव्हेंबर हो 3 दीस हो रेस जातली। आयज खूबशे लोकांक मिसगायड करपाक लागलेले आसा, लोकांच्या मदीं थोडेशे कन्फ्युजन क्रिएट जाल्लेले आसा त्या रेसी बाबतींत। आयज आमी पळयता ते मुर्मो गोवान साहजीक लोकांचे एक भंय असो निर्माण करून दवरलेलो आसा, कित्याक एक फॉर्म्युला रेस येता म्हणून लोकांक खंय तरी मिसगायड केलेलो आसा। आनी हांव ना म्हणना, साहजीक आमच्या लोकांक दिसता आसतलें बाबा हेजो आमकां त्रास जातलो काय म्हणून। एक लोकांच्या मदीं तो खंय तरी एक भंय निर्माण करपाचो प्रयत्न थोडे लोक करपाक लागलेले आसा। हांव फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता तुमकां, फॉर्म्युला 4 रेस जी सर्कीट रेस म्हणटा ती वन ऑफ द प्रेस्टिजियस इव्हेंट। हे आमचे खंय तरी आमचे भाग्य म्हणटा, कितें हे आमचे मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन ही रेस येता। हे रेसीक लागून खुबशी स्टेटी आसा ते डिमांड करता की बाबा हे आमच्या स्टेटीन जावची म्हणून। आनी ताका एक खूब म्हत्व आसा। ही कसली बाबा फेस्टिवल न्हू, हे कसले सनबर्न न्हू, हे बाबा बाकीचे कसले फेस्टिवल भाशेन न्हू, हो एक स्पोर्ट्स रेस आनी जी मुर्मो गोवान जाता। हांव ना म्हणना, काही लोकांक खंय तरी एक दिसता आसतलें बाबा हेज्या लागून आमकां खंय तरी त्रास जायत काय म्हणून। सो हांव सांगपाक सोदता की बाबा लोकांक जो मनान दिसता हे ताका डायरेक्टली हो कॉन्सेप्ट कितें आसा तो अंडरस्टँड ना जाता, ताका विरोध करपाक म्हाका दिसता खंय तरी गरज ना। सो आयज हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन उलयलेलो आसा, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय सांगलेलें आसा कितें हांगा आमचे खुबशे लोकांनी ते मागीर कावन्सिलर जावं ऑपोजिशन पार्टीज जावं खूब जाणांनी हे मेमोरंडम दिल्लेले आसा, ताका ही रेस आमकां नाका। सो कित्याक लागून ना तेवूय म्हाका खबर ना, तेंचो कसलो निर्माण भंय जाला। बट जो बी जे बीन कारण आसूं, जे लोकांक थोडे मिसगायड करपाक लागलेले आसा, आमची मोसंडी बंद पडटली, आमची देवळां बंद पडटली, आमची मोसंडीचे जे दुरीक आसा ते मोडटले, देवळाचे दुरीक मोडटले, संजय स्कूल बंद पडटले, असे थोडेशे जे लोकांच्या मदीं मिस गायड केल्लेले आसा ते हांव फक्त इतलेंच क्लॅरिफिकेशन दिवपाक सोदता की बाबा एक ही रेस जावप म्हटल्यार आमची एक वर्ल्ड मॅपाचेर एक आमचे मुरगांवचें नांव जाता। एक टुरिजम सेक्टरान हांगा मुर्मो गोवान आयज पर्यंत केन्नाच आमी एक कसलो प्रोग्राम पळोवना, आनी हो एक स्पोर्ट्स इव्हेंट जाता, हो एक स्पोर्ट्साचो जो इव्हेंट जाता हे ताकाय काडना शिवाय बिश्तो नाका म्हणपाची गरज ना। आमी हे एटलिस्ट पळोवया तरी बाबा हेज्या फाटल्यान कितें आसा तें। कित्याक आयज म्हाका जर दिसता हो इव्हेंट जावप म्हणल्यार एक मुर्मो गोवा आमचे वर्ल्ड लेवलाचेर येतले, वर्ल्ड टुरिजमाचेर येतले, वर्ल्ड मॅपाचेर येतले, की बाबा ही रेस जाला। आयज पर्यंत इंडिया भितर ही दोनूच कडेन रेस जाल्लेली आसा। ही एक्चुअली जाता आमचे बाकीचे फॉरेन कंट्रीज, बट आयज खंय तरी तेंच्यांनी 3 प्लेसीस सिलेक्ट केल्लेले गोंया भितर, एक आमचे सड्या वयलो, एक आमचे पणजे मिरामार स्ट्रेच घेतलेलो, आनी एक कडेन घेतलेले आसा। अशें तेजे भितरले तेंच्यांनी फायनलायज हांगा केल्लेले आसा। सो हांव फक्त इतलें सांगता, लोकांक खंयसरूच म्हाका दिसता भिवपाची गरज ना, जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सदांच म्हणटा आमकां भिवपाची गरज ना। सो लोकांकूय हांव सांगता, जर खंय सुद्दां तुमकां मातसो दुबाव दिसता बाबा तुमकां कितें हेज्या भितर क्लॅरिफिकेशन जाय जाल्यार आमचो गव्हर्मेंट दिवपाक तयार आसा। आनी हो क्लॅरिफिकेशन दिवपाक तुमकां जर दिसता कितें बाबा आमदारान दिवपाचें आसा जाल्यार आमदारूय दिवंक शकता, आमचे कडेन बसा, आमचे कडेन उलया, नाजाल्यार परत एक हांव तुमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिता। हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन हांव उलयलेलो आसा, आनी तेणें म्हाका पूर्ण एश्युरन्स दिल्लेलो आसा बाबा आमी लोकांक म्हणटा ते कसलोच त्रास जावपाक दिवपाना ह्या इव्हेंटाक लागून। आनी तेज्या लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमच्या मुर्मो गोवान येता ते शेनवार दीस येता सांजचो 4 हांगा रवींद्र भवनान। आनी हांव तेन्ना तुमकां सगळ्यांक इन्वायट करता, जे बीन आसा पळय, इट इज आमचे लोकांक लागून, लास्टाक हे कितें आसा तें आमच्या मुर्मो गोवाच्या लोकांक लागून। आनी हे स्पेशली हेजो म्हाका दिसता चडांत चड फायदो आमी पळयता कितें यूथ आसा ते यूथ सारके एक्सायटेड आसा। कितलेशे यूथ कितें म्हाका कितलेशे लोक कॉन्टॅक्ट करता, आयज हांव तेंचे कमेंट्स पळयता, यूथ आर व्हेरी मच एक्सायटेड टू हॅव दीस इव्हेंट। आनी हेजो म्हत्व कितें आसा, इंटरनॅशनल लेवल, हे जे सगळे लोक येतले हांगा ते इंटरनॅशनल लेवलाचे जे हांगा टिम्स येतली ती इंटरनॅशनल आख्ख्या वर्ल्डाची टीम येतली।
सो इट इज अ प्रेस्टिजियस इव्हेंट जो जातलो रेसिंगाचो आनी कोणाक मात सुद्दां खंय तरी दुबाव आसता हांव ना म्हणना एज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाका दिसता कावन्सिलरान खंय तरी लोकांक तांकां आपयतलो थंयसर तेंचे कडेन भासाभास जातली तेंच्या मनान कितें शंका आसा ती तेंच्यांनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन मांडची आनी त्या प्रमाणे आमी तो फुडले डिसिजन कितें आसा तें घेवंक शकता बट आयज खंय तरी विनाकारण बिश्टे लोकांक मिसगायड करपाचे जे प्रयत्न चल्ला ते जावचे न्हू कित्याक खंयसरूच आमचे मसुंडीचे दुरीग मोडपाना या मसुंडी बंद उरपाना या खंयच्या आमच्या देवळाची दुरीग मोडपाना देवूळ बंद उरपाना हे जे जाला पळय ते म्हाका रॉंग आयज कितें आसा ही रेस आसा ती फक्त सांजची 3 वरांक लागून चलतली 3 वरांच्या टायमाचेर कोणाक ते रस्त्यांचेर एंट्री दिवपाना फक्त सांजची 3 वरांक लागून बाकीचे टायम तशें कांय आसपाना आनी थोडोसो त्रास जातलो आमच्या बोगद्याच्या लोकांक लागून आनी भरत लेणीच्या लोकांक लागून कित्याक जे ITI कडेन ते भितर घेतले थंयसर गाडयो ज्यो आसा ते भितर हाडपाक शकपाना सो 3 दिसांक लागून तांकां पार्किंग आसा ते भायर दवरचें पडटलें अशें ना कितें बाबा तांकां घरान येवपाक मेळपाना तांकां घरान येवपाक मेळटलें सो मातसो जेन्ना येदो व्हडलो इव्हेंट जाता मातसो थोड्या दिसांक लागून जो त्रास जातलो तो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तुमकां सांगतलो तरी पासून आमचो प्रयत्न चाललेलो आसा कितें बाबा एक सेपरेट थंय सर्वीस रोड करपाक मेळटा होय प्रयत्न चालू आसा काल दिगंबर बापाकूय हांवें सांगलेलें आसा सो आमच्या सायडीसून लोकांक इनकन्विनियन्स जावपाक हांव दिवपाना आनी लोकांनी तो गव्हर्मेंटाचेर आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचेर विश्वास दवरपाची गरज आसा आनी हांव मागता कोणाक डावट दिसता बेश्टे अननेसेसरिली तुमी हो विशय करचे शिवाय आमकां दिसता की हेजेर बसून सोल्युशन काडूंक जाय मनान दुबाव दिसता कित्याक हो फर्स्ट टायम जाता फर्स्ट टायम कितेंय इव्हेंट येता कसलो प्रोजेक्ट येता मनान एक भंय दिसतात आनी हांव मान्य करता खंय तरी क्लॅरिटी नासल्या कारणान तुमकां भंय जाला आसता सो तो क्लॅरिटी आमी दिवपाक तयार आसा आख्ख्या लोकांक हांव रिक्वेस्ट करता कित्याक हो जो आसा भाग तो फक्त आमचो बोगद्यार ITIच्या फुडली एरिया जी आसा थंयसर बोगद्याचेर आनी आमचे भरत लेन हे दोनूच एरियाक हो इफेक्ट जाता बाकीचे खंयचोच रस्तो ब्लॉक आसपाना जे लोकांक सांगलेले आसा जेटी पर्यंत ब्लॉक आसतलो अशें खंयसरूच जावपाचें ना थंयच ना ही ट्रॅक आसा ती आमची हांगा तेंचो मेन सेटअप आसतलो गुदावाच्या फाटल्यान हांव मुद्दाम ते पळोवपाक येयलोलो आसा हांगा तेंचो मेन सेटअप आसतलो हांगा वचून फक्त जी रेस स्टार्ट जातली ती आमचे भायर वयतली शंकराच्या देवळा कडेन थंयसून ती आमची हेजे कडेन वयतले मसुंडी कडसून आमची वयर येवन गणपती देवळा कडसून ITI कडसून भितर घेवन ह्या रस्त्यांसून हे परत हांगा एंड जातली हो 3 किलोमिटराचो स्ट्रेच फक्त सो हेजे लागून जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट बाकीचे जे आसा आनी हेजे लागून आमकां वर्ल्डाचे एक आमचे मुर्मगांव गोवा एक वर्ल्ड टुरिस्ट मॅपाचेर वयतले इट इज अ रियली प्रेस्टिजियस आमकां प्राऊड फील करूंक जाय आनी हेजे भितर कितें आसा आमकां लोकल्सांकूय खूब हेजो बेनिफीट जातलो बिजनस वायजूय आमकां बेनिफीट जातलो हॉटेलकारांक भितर बेनिफीट जातलो आमचे टॅक्सी ड्रायव्हर कंटिन्युअस बिजी जातले कित्याक कितलेशे लोक वर्ल्डाचे लोक येवपाचे आसा सगळे जाण सो वर्ल्डाचे कितलेशे लोक हांगा येतले टुरिस्ट लोक कितलेशे हांगा येतले म्हाका दिसता सो इट इज अ व्हेरी प्रेस्टिजियस इव्हेंट जो जावपाचो आसा हांगा कितें मनान दुबाव आसा तो आमी क्लॅरिफाय करूंक शकता आनी तेजे लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येता त्याच प्रमाणे हो एग्रीमेंट जो आसा आमी हो 3 वर्साचो गव्हर्मेंटान एग्रीमेंट ते कंपनी कडेन सायन केल्लो आसा हो 3 वर्साचो आतां हे हो फर्स्ट इयर आसा दर हे इव्हेंट जाल्या नंतर आमच्या लोकांक कितेंय जर त्रास जाता हेजे भितर मेजर त्रास जाता जाल्यार हेंचे फुडें आमी हो इव्हेंट हाडचो न्हू हांव लोकां बरोबर आसा हांव केन्नाच लोकांच्या अगेन्स्ट ना हांव सदांच लोकां बरोबर रावलेलो आसा लोकांक फक्त मिसगायड करपाचें आसा आमच्या मुरगांवच्या लोकांक केन्ना त्रास जावपाक दिवपाना कित्याक आयज डिसिजन घेतलेलें आसा तें गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलेलें आसा आनी ही 3 वर्साक जे सायन केल्लो आसा एग्रीमेंट तो फुडें पोवचो बट आतांच जर आमी येदो बरो जर इव्हेंट येता आनी हो जर आमचो हांगासून इव्हेंट समज वयता भायर जाल्यार म्हाका दिसता हो मुर्मगांव गोवाकारांक लागून खूब त्रास जातलो स्पेशली आमचे यूथ भुरग्यांक लागून कित्याक आयज खूब एक्सायटेड आसा कित्याक हांव जाणा आमचे लोक हांगाले कोण आसा ते कोण अशे लोक अशे ओपोज करना आयज खंय तरी आमचे कावन्सिलराच्या मनान दुबाव आसा आमचे ऑपोजिशन पार्टिसाच्या भितर जर दुबाव आसा एक्टिविस्ट जावं जाल्यार तुमी थंयसर येवचे आमी तुमकां क्लॅरिफिकेशन दितलो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर स्वता क्लॅरिफिकेशन दितलो हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो आमच्या मुरगांवच्या लोकांक जातलो सो हांव मागता खंयसरूय जर तुमकां मनान मातसो सुद्दां दुबाव आसा जाल्यार हो क्लियर करुया हेजेर बिश्टो इश्यू करुया नाका एक बरें कितें गजाल फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री आयज पर्यंत मुर्मगांव गोवान म्हणटा तो असो केन्नाच प्रोग्राम येवनासलो आनी इतलो बरो फेस्टिवल तो बीन स्पोर्ट्स फेस्टिवल
आमी अशें न्हू कितें बाबा दुसऱ्या भाशेंचो फेस्टिवल जाता सनबर्ना भाशेन या बाकीचे कितें स्पोर्ट्स फेस्टिवल जो एक येता 3 दिसाक लागून येना हेजो जर बेनिफीट आमच्या त्या लोकांक आनी लोकल्सांक जाता जाल्यार म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आमी घेवचो. तेच्या लागून कोणाच्या मनाक दुबाव आसा हांव सगळ्या आमच्या बोगद्याच्या लोकांक उलो मारता, आमच्या भरत लेणीच्या लोकांक उलो मारता. शेनवार दीस ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी रवींद्र भवन येवपाचो. हांव तुमकां सगळ्यांक इन्वायट करतलो. हांव पर्सनली तुमकां सांगतलो तुमी थंयसर हाजीर रावचे आनी तुमचे कितें मनान जर दुबाव आसा जाल्यार ते फक्त लोक मिसगायड करता म्हणून तुमी ते मनान धरनाका. तशें कांय खंयचीच मोसंडी बंद पडपाना. इतले पर्यंत ते वायट उलयता कितें मोसंडीचेर उलयता, देवळाचेर उलयता, लोकांक कितें जालेलें कितें ना सगळे अरेंजमेंट करतले, केअर घेतले. कित्याक म्हाका एश्युरन्स आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान दिला. जेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हाका एश्युरन्स दिता त्या एश्युरन्साचेर हांव आमच्या मुरगांवच्या लोकांचेर एश्युरन्स दिता. आनी जो सीएम सदांच म्हणटा भिवपाची गरज ना त्या प्रमाणे म्हाका दिसता हो स्पोर्ट्स आसा पळय जो येता पळय ताका आमी सगळे जाण कॉपरेट करुया. फाल्यां जर अशेंच दिसलें आमकां बाबा हो त्रास जालो आमकां हो जावचो नासलो जाल्यार हे फुडें आमी तो जावपाक दिवया नाका. हांव तुमच्या बरोबर उबो रावता. बट एटलिस्ट हो स्पोर्ट्स इव्हेंट जो येता ताका तरी आमी सगळे जाण मेळून सहकार करचो आनी हो मुरगांव जो आमचो आसा तो वर्ल्ड मॅपाचेर वचो न्ही इतलेंच हांव लोकां कडेन मागता. सर खंय तरी एक प्रचार असो जाता की हो एक परमनंट सेटअप जातलो आनी हांगा लायफ लॉंग आसतलो अशें बी कितें आसा? ना तशें कांयच ना. सो पळय तुमकां खबर आसा जेन्ना इफ्फी येयली गोंयांत जेन्ना आमचे लेट मनोहर पर्रीकर भाईन जेन्ना इफ्फी हांगा हाडली तेन्ना तो सदां फर्स्ट टायम येयली. मागीर तो वचून परमनंट वेन्यू जालो. तेन्ना सुद्दां जेन्ना इफ्फी येयली तेन्ना सुद्दां लोकांनी सारको ओपोज केलो. इफ्फी नाका इफ्फी जाल्यार अशें जातलें तशें जाल्यार तुमकां खबर आसा हांव तो उगडास करून दिवपाक सोदना. बट जेन्ना इफ्फी येयली जाली परत सेकंड इयर जाली सगळ्यांक लोकांक हेजो बेनिफीट जावपाक लागलो. हे लोकांक तेज्या उपरांत तो परमनंट वेन्यू जाल्लो आसा. सिमिलर हांगा जर फायदेशीर जाता लोकांचे मत चेंज जाता लोकांक दिसता बाबा हो जेन्युअन स्पोर्ट्स इव्हेंट जावचो हांगा जाल्यार तो मागीर फुडें परमनंट जावंक शकता. बट हो फक्त सद्या गव्हर्मेंटान 3 वर्सांचोच एग्रीमेंट सायन केलेलो आसा त्या कंपनी कडेन. आनी हांव अजुनूय सांगता 3 वर्सांचो करूं. समज आमकां बाबा आमी लोकांक त्रास जावपाक दिवपाना. जेन्ना इव्हेंट एक खंयचो येतालो हांवें ना म्हणून ना मातसो त्रास जाता जी गाडयो आमच्यो लोकांच्या घरान पावताली म्हणजे जे गणपती देवळा कडेन पावताली भरत लेनी कडेन पावताली गाडयो तांकांच मातशे थोडे त्रास जाताले थोड्या दिसाक लागून कितें बाबा 3 दिसाक लागून ती गाडयो मातश्यो भायर दवरची पडटाली थंयसून तांकां वॉकिंग डिस्टन्साचेर आपल्या घरा कडेन वयचे पडटले. बट तरी वचून तेज्या लागून सुद्दां आमी एक सर्व्हिस रोड प्रोवायड करपाचो प्रयत्न चालू आसा आमचो. ट्रायल एंड एरर बेसिसाचेर पयलीं चालू करया अशें म्हणलें तुमी? हांव तसो म्हणना. हांव म्हणटा लोकांक कोणाकूय शंका आसा कितें तरी तुमच्या मनान जर भंय आसा जाल्यार तुमकां दिसता बाबा तुमकां कोणें मिसगायड केलेलो आसा जाल्यार हांव इतलेंच तुमकां सांगपाक सोदता कितें बाबा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सॅटर्डे येता तुमी सगळ्यांनी थंय येवचें. हांव तुमकां इन्वायट करता तुमकां उलो मारता इरिस्पेक्टीव पॉलिटिकल बाकीचे ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीनूय येवचे. तुमकां जर कन्सर्न आसा न्हू जाल्यार तुमी थंयसर येवचे. येवन थंयसर बाबा तुमचे जे मनान प्रश्न आसा ते तुमी थंयसर मांडचे. म्हाका तें ना कित्याक हो एक इव्हेंट आसा आमच्या मुरगांवच्या लोकांक लागून आनी हो मुरगांवचो आमचो नांव आसा ते वर्ल्ड मॅपार येतलें. आयज मुरगांव म्हणटा तो सगळ्याक निग्लेक्टेड आसलेलो. आयज मुरगांवान म्हणटा ते खंयचो हांव सदांच आमच्या लोकांच्या बरोबर आसतलो बोगद्याच्या लोकां बरोबर आसतलो आमच्या भरत लेणीच्या लोकां बरोबर आसतलो कित्याक तेंचो इश्यू म्हणल्यार हो म्हाजो इश्यू. सर तुमी आतां फाटले 8 दीस जाले लोकांचे कडेन मेळटात आनी लोकांक सांगतात कसो कितें रिस्पॉन्स आसा लोकांचे? पळय हांव लोकांचो खंयसरूच म्हाका विरोध दिसना. लोकांचो आजून पर्यंत सगळ्यांक जितले जाण म्हाजे कडेन उलयता म्हाका मेळटा ते म्हणटा हे पिशें जाला ताका ओपोज करपाक. अरे हो एक इव्हेंट आसा हो एक वर्ल्ड मॅपाचेर वयतलो हो एक स्पोर्ट्स इव्हेंट हो एक रेस. तूं बाबा कसलो डिस्को डान्स या बाकीचे तसले कितें हाडना. एक बरें इव्हेंट हांगा येता आनी लोकांक फक्त कितें जाला लोकांक थोडेशे लोक आसा ते मिसगायड करपाक लागलेले आसा. कित्याक अशें त्रास जातले. मुसंडीचेर येयले आमचे क्रिम्युटेरियमाचेर येयले आमचे मुस्लीम भावाचे थंयसर हेजे कडेन येयले. सो अशें जावपाक नाका. सो म्हाका फक्त कितें आसा एक सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन हांव करपाक सोदता. अशें न्हू कितें बाबा आमी करपाक सोदता. आय वॉन्ट द पीपल टू बी हॅपी एलॉंग वीथ दीस कॉन्सेप्ट. सो तेज्या लागून म्हाका जे मॅक्सिमम आनी स्पेशली आमचे यूथ इतले एक्सायटेड आसा जाणा तूं. हांव तुमकां सांगता की युथाचो कित्याक आयज युथांक हांव पळयता कित्याक आख्खे तुमकां हांगा जो जातलो पळय तो जेन्ना इव्हेंट अशें जातलें कितें लोकांक हांगा जागो आसपाना. वी आर एक्सेप्टींग मोर देन अराउंड 15,000 पीपल फ्रॉम इंटरनॅशनल लेवल ऑल ओवर द वर्ल्ड. 15,000 लोक सुमार फक्त इंटरनॅशनल लेवलासून फॉरेन कंट्रीज लोक हांगा येतले.
तेजो व्हॅल्यू आणि तेजो इम्पॉर्टन्स अजून पर्यंत आमकां खबर ना, कित्याक बिकॉज इट इज न्यू कॉन्सेप्ट फॉर अस. हांव लोकांक ब्लेम करना, लोकांक अजून पर्यंत तेजो खबर ना. जेन्ना कळटलें पळय तेन्ना लोकांक हेचो इम्पॉर्टन्स कळटलो. आनी तेच्या लागून हांव मागता, कितेंय तर तुमकां दिसता हांव आसा तुमच्या बरोबर उबो, म्हाजे कडेन उलोवप करा. खंयचो तर रस्तो आमी ब्लॉक करपा ना. एमर्जन्सीक लागून एम्बुलन्स बाकीचे सगळे तेजो अरेंजमेंट आसतलो. अशें लोकांक मिसगायड करनाका. एक बरे भशेन जातालो एक बरो इव्हेंट, स्पोर्ट्स इव्हेंट एक आमच्या मुर्मा गोवान येयला जाल्यार म्हाका दिसता आमी ताका वेलकम करपाची गरज आसा. आनी जर तो आमकां त्रास जायत आसा जाल्यार हांव स्वता तुमच्या बरोबर उबो रावन तो नाका म्हणून हांव सांगपाक रेडी आसा. सर, इन्फ्रास्ट्रक्चर बाबतीन कशें कितें चालू आहा? पळय, इन्फ्रास्ट्रक्चर बाबतीन तेंचो एक मॅनेजमेंटपणाक मेळ्ळो आसा, ते करीत आसा. पळय, मॅक्सिमम जो इन्फ्रास्ट्रक्चर उबो जातालो पळय वो हांगा जातालो. तुम्ही मुद्दम पळया, हांगा वो आमचो एमपीडीचो जागो आसा, एमपीएचो, हांगा सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर जातालो. आनी हांगा फक्त रेस ट्रॅक आसा तो म्हाका दिसता फक्त 2 किलोमिटर आसा. हांगासून भायर सरलो तूं शंकराच्या देवळा कडसून लेफ्टान घेतले काय आमचे एनसीपीआर आसा पळय थंयसून वयर घेतले, बोगद्या वयरसून तूं आयटीआय कडसून भितर घेतलो. इतल्याकूच रेस जातलो, हो स्ट्रेस रेस जातलो. हेचे भितर कोणाकूच त्रास जावपा, खंयचोच कंपाऊंड हॉल मोडपाचो ना, कांयच ना. वयल्यान थंयसर रोड आसा ते वयल्यान वायडर जातले, वयल्यान ब्युटिफिकेशन जातले रोडाचे थंयसर. सगळे हे जावपाचें. हेजो बेनिफीट फाल्यां आमकां हे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाता ते गव्हर्मेंट काय घेवन वयपाना, हे आमकांच उरतले हांगा सगळे, आमच्याच लोकांक लागून उरतले. सो हेजो बेनिफीट आमकांय लोकांक आसा. तेजे भितर आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे आसा काम करता तेवूय आमचे फुडें बरें डेव्हलप जातले. वॉटर डिपार्टमेंट जातले. कित्याक बारीक बारीक गजाली जेन्ना एक प्रोजेक्ट येता जाल्यार खंय तरी मातशे त्रास जाता. हांव ना म्हणना, पयलीं पायपलायन 4-5दां फोडली, तेजे लागून लोकांक उदकाचो त्रास जालो. हेवूय हांवें तेंचे कडेन आपोवन इमिजिएटली मिटींग आपोवन तांकां सगळ्यांक आसून ताचो केअर घेवन स्टॉप करून उदक इमिजिएटली हांवें सप्लाय स्टार्ट केलें. सो अशे इश्यू जेन्ना जाता आनी जेन्ना आमच्या नदरे फुडें येता इमिजिएटली आमी तेजेर एक्शन घेता. हांव फक्त इतलेंच लोकांक सांगता, कितें भिवपाची गरज ना. आमचेर विश्वास दवरा. हे गव्हर्मेंटाचेर, भारतीय जनता पार्टीच्या गव्हर्मेंटाचेर विश्वास दवर, आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचेर विश्वास दवर. हो विशय आसा तो आमी सॉर्ट आउट करया. आनी तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता, कोणाक तुमकां मनाक दुबाव आसा भायर बिश्टे उलया नाका. शेनवार दीस हांव तुमकां सगळ्यांक इन्वायट करता, उलो मारता. तुमकां मनान जो दुबाव आसा आमी रवींद्र भवनान बसून आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हे सगळे आमचे प्रश्न आसा ते मानुया. हांव तुमच्या बरोबर रावन तुमच्या वांगडा हे प्रश्न मांडपाक हांव रेडी आसा. टायमींग कितें बेटिकेचो? सांजचो 4 क